तुझ्या येता सौम्य निर्मळ बलिदान भेटता पातकांचे सौम्य मिरळता ओढा मोरा तुका रक्तता कलत्या काळजा मंदिरात तुझ्या येता सौम्य निर्मळ बलिदान भेटता पातकांचे सौम्य मिरळता ओढा मोरा तुका रक्तता सुकून गेल्या शेळ्या आम्ही जाऊन असा तुझ्या आधाराचेर सौम्य फातेनासा भक्ती तुझे लागे सौम्य आम्ही आया सर्वेस गोरा देवा तुझो आधार माता कलत्या काळजा मंदिरात तुझ्या येता सौम्य निर्मळ बलिदान भेटता पातकांचे सौम्य मिरळता ओढा मोरा तुका रक्तता बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमेन. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासो आमचे एक वर्ष दास तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो. जेजू नाही मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो कोण आपणाची खुशी करूंक सोदता ताका कोणें कितें म्हळ्यार कांय फरक पडना कोणें कितलें सांगल्यार कितें सांगल्यार कांयच फरक पडना कोण आपणाची खुशी करूंक सोदता ताका देखून आज कितल्या वर्सां जावन देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमी आमचीच खुशी करना आसा तर देवाच्या उतरा वरवीं कांयच आमचेर वत्तड पडोना या त्या वरवीं प्रभाव पडोना तर आमी तशेंच उरता पण आज तुका आनी म्हाका आमकां परत सत्राय दिता देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमी आमची खुशी करता तर आमी आमच्या नासाची वाट धरता पण उतर आयकल्या उपरांत आमी ताची खुशी करता तर ताचो आदार आमी जोडटा देखून तो आदार जोडूंक आमी सुकल्या तर आमचीच खुशी कर ताजे लागचें भक्षणे मागया आमी देवाचें उतर पाळूंक ना देखून हेरांक कितें पाळूंक आमी साक्ष जावंक ना देखून एकामेका लागचें भक्षणे मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपुत्र देवा आनी तुमकां बाबा म्हजो कोणी हांव सारून सांगता म्हण चिंतो तोंडान सारून वायटा धरून आनी बरो सोडून ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदांच संपार सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना सरपद दादी आमचे काकलत करून सर आमची फात खा बुकसर आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन. सौम्य काकलत कर सौम्य काकलत कर Krista kakrota Krista kakrota Soumya kakrota Soumya kakrota महिमा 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 देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तर वैभवा पासो आम्ही तुका वागता सोमिया येजो ख्रिस्ता बापाच्या येल्या सोता सोमिया देवा देवाचे
कृतज्ञ संगाती देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकलोच तो प्रभू एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या बहुमंगळ बापा तुझ्या पुता जेजू मारी पात तुवें आमकां सताची नितीची आनी जिविताची वाट दाखयलाय ती वाट चलोवंक तुजी कृपा आमी मागता आसतना तुज्या उतरा वरवीं आमच्या जिणेंत कितें उणेंपण आसा तें तुवें आमकां दाखोवन दिलां तें आमी पयस करून सदांच कितें तुका मानवता तें जिवीत जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे Jeremiah chapter 26 verse 1 to 9. Jeremiah आवाजवर 20 आनी 6 वोळ 1-9 म्हणसर इस्रायेलाच्या आनी जुदाच्या तारणा विशीं प्रवाद मंदिरान प्रवचन जोशियाच्या पुता जुदाच्या राया जहोयाकीमाचे राजवडकेच्या आरांभाक जेरेमियाक सर्वेस्पराचे हें उतर पावलें सर्वेस्पर अशें म्हणटा सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणांत राव आनी सर्वेस्पराच्या मंदिरांत आराधन करूंक येता त्या जुदाच्या शहरांतल्या सगळ्या लोकांक हांवें तुका फर्मयल्यान ती सगळीं उतरां सांग एक पूण उतर सुकयनाका एखाद्या वेळा ती आयकतली आनी हर एकलो आपली कोटी साल सांडटलो अशें घडत जाल्यार तांच्या कोट्या करण्यांक लागून तांचेर हांवें धाडूंक चिंतलेलीं तीं विघ्नां हांव धाडचो ना तांकां सांग सर्वेस्पर अशें म्हणटा हांवें तुमकां दिला त्या धर्मशास्त्रा प्रमाणें तुमी चलना जाशात जाल्यार आनी हांवें तुमचेशी परतोन परतोन धाडलेल्या म्हज्या सेवका प्रवाद्यांच्या उतरांक कान दिना जाशात जाल्यार पूण तुमी तांकां कान दिवंक ना शिलोक हांवें केलें तशें ह्या मंदिराक करतलो आनी पृथ्वेच्या सगळ्या राष्ट्रांक हें शहर एक शिरापसायशें करतलो सर्वेस्पराच्या मंदिरान जेरेमिया ही उतरां उलयता आसतना यासाकांनी प्रवाद्यांनी आनी सगळे परजेन ती आयकली जेरेमियान सगळे परजेक सर्वेस्परान ताका सांगूंक लायलेलें तें सांगून जातस यासाकांनी आनी प्रवाद्यांनी ताका धरलो आनी म्हळें तुवें मरूंक जाय हे मंदिर शिलो भशेन जातलें आनी हे शहर निर्जन जातलें अशें तुवें सर्वेस्पराच्या नांवान कित्याक प्रवाद केलाय आनी सगळे परजेन सर्वेस्पराच्या मंदिरान जेरेमियाक वेडो घालो देवाचें उतर हे देवाचे ओडपकार सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सोमेस्परानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्कांदिया देवा सोमेस्परानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्कांदिया देवा सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या
मातेवाचो शुभ वर्तमान आवासवा 13 वळ 54 तावन 58 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 13 verses 54 to 58. नजरेतांत जेजूक मेळिल्ली निराकरणी. ह्यो ओपारी सांगून जाता जेजू थंयसर भायर सरून गेलो आनी आपल्या माय शहराक फाटीं आयलो. ते तांच्या सिनागोगांत ताणें दिल्ली शिकोवन आयकून विजमीत जाल्लो लोक म्हणटालो, खंय तावन हाका ही जानवाय आनी असर्यां करची पदवी वो सुताराचो पूत न्हय, मोरी म्हणटात ती हाची आवय न्हय, आनी जाकोब जुजे सिमाव आनी जूद हाचे भाव न्हय, हाचे बहिणी सक्कड आमचे मदें आसात न्हय, तर हाका हें सक्कड खंयचें आयलें अशें ताका ताणें नाकारलो. देखून जेजून तांकां सांगलें, प्रवाद्याक खंय जाल्यार हे सन्मान चुकाना. आपल्या माय गांवांत आनी कांयशा कुटुंबांत मात्र ताका तो मेळना. आनी तांकां भावार्थ नातलो, देखून तांचे मदें ताणें चड असर्यां केली नात. देवाचें उतर ही वखणी तुका क्रिस्ता. तांकां भावार्थ नातलो, देखून तांचे मदें ताणें चड असर्यां केली नात. तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेजू थंय दवरून जेजूक आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, तुज्या म्हज्या आमच्या आंगाक चिकोल जाल्ल्या वेळार वयल्या बार गश्टिल्यार वेता गी. आमी खंय मातयेंत केदांत काम केलां, या गोठ्यांत साऱ्यांत सारें काडूंक या वोवूंक काम केल्ल्या उपरांत आमच्या आंगाक लागिल्लो तो चिकोल जावं दी, शेण जावं दी, गोबोर जावं दी, उदक वतल्या तक्षण वेता गी. कितें करता आमी? गश्टीत हांव बरें करून गश्टीत हांव वय मू वयर तावन सकला मसा गश्टून मागीर वसानांतल्यार परतून साबू घालून गी, परतून कालें आनी खंयचें शांपू घालून गी, गश्टीत हांव वय मू. आतां तशेंच तुज्या जिवाक लागिल्लें कितें आसा कथा, ह्या तुज्या जिवाक लागिल्ली ती पिडा म्हण येत, इन्फेक्शन म्हणटा आमी इंग्लिशान. जिवाक तुका शेल्स जाल्या, तुका ताप आयला, तुका खोंकली येता, तुका उस्वास काडूंक जायना, उसमोड आसा, ह्या जिवा भितर कितें गे तुका जड जाता. त्या दाळा तो चिकोल कशें काडटात तुमी? आलो पालो दिवन गी, वोकात दिवन गी, गुळयो दिवन गी, या कॅप्सुलां दिवन गी, या काही नाल्यार इंजेक्शन दिवन गी, वय वय की न्ही? हय डाक्टर असो शिमेतात आनी ते भायर काडचे जाल्यार तुका म्हाका आमकां कळना, डाक्टराक कळटा आनी तो त्या प्रमाणे वखदां आमकां बरोवन दिता आनी ते वखदां घेवन आमचे जीव आमी सांबाळटा. तुजो आनी म्हजो आमचो आत्मो नितळ जायचे जाल्यार कितें करीचे? तुजो म्हजो आमचो आत्मो नितळ जायचे जाल्यार गश्टीचे. आंग गश्टिल्ल्या बरी गोश्टून जाता गी, वोकात कान्यून गोश्टून जाता गी. कशें गश्टीचे? कसो नितळ जाता? देवाचें उतर सांगता न्ही गी, तुमी जाल्यार हांव उलयल्ल्या उतरा वरवीं भेंडून सवरून नितळ केल्ल्या जुवां सुवांजेला वचो 15 आनी वळू 3 ऐका. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 3. तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलेल्या उतरा वरवीं येदळूस भेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. तुजो आनी म्हजो आमचो आत्मो नितळ करूंक दुसरी खंयची वाट ना भाव भयणीनो. तुजो उपास तुका तुजो आत्मो नितळ करिना, तुजें प्राजीत तुका तुजो आत्मो नितळ करिना, तुजे दोंडवण्यो तुजो आत्मो नितळ करिना, तुजे कुमसार ह्या खंयचें कावन्सिलींग तुका तुजो आत्मो नितळ करिना. एकच वाट तुजो म्हजो आमचो नितळ आत्मो नितळ जावंक एकच वाट. किर्तन 119 वळ 9 तावन 11 ऐका. किर्तन 119 आनी वळ 9 तावन 11. कित्याक म्हळ्यार वो चिकोल आत्म्याक लागलो, चिकोल चड आसचो कोणा थंय म्हण देवाचें उतर सांगता ऐका. तरणाटे आसतना आमच्यो कुडी बऱ्यो सोंपतात. चिंतून म्हळ्या तरणाटे आसतना आमच्यो कुडी बऱ्यो सोंपतात, बऱ्यो फुलतात वय की न्ही. आनी बरें करून आमी सोबयता, बरें न्हेसनांगी, बरें खाणा जेवणांगी, बरें फॅशन गी, बरें कितें म्हणटा मेकअप गी बरें करून सोंपता वय मू. मात न्ही आमचो जीव इल्लो हंकारान गी गर्वान गी बरो नासता वय मू. पूण ताज्या वरवीं चड गर्वा वरवीं हंकारा वरवीं कितें आमचे आत्मे कितें जावन आसतात? अशुद्ध जावन आसतात, मेळे जावन आसतात, कोट्यापणा वरवीं कितें जावन आसतात. देखून हांगा बरयलां एक तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोष कशी सांबाळीत तुज्या उतराक पाळो दिवन. एकच वाट भाव भयणीनो,
तुझ्या उतराक ऐकल्यावर बी नाही. उतार ऐकून जायत ते ऐकतात. जुदासाने देवाचे उतार ऐकले. हेरशी सांगता जुदास ना तुले पण पाळिल्ले. देखून ह्या दिसांनी म्हाका जायल्ल्या गणिताद्वारे जेजू म्हाका आणखी 16 आणि 17 दिता. तुवें भोवमान कांय प्रयोजन ना म्हणून. आमी हांगा म्हणजे सांगता ह्या भावांनी भोवमान कांय प्रयोजन ना. तुवें आयकोनी कांय प्रयोजन ना. पाळिल्ल्या वरवीं मात्र एक तरणाटो मनीस आपली साल कशी निर्दोशी सांबाळी ते तुज्या उतराक पाळो दिवचो म्हळ्यार कितें. तो उता तुजे हांव घेतलो, उता तुजे हांव पाळटलो, उता तुजे हांव घेतलो, उता तुजे हांव पाळटलो. जायत्यांक हांगा येवंक नाका. कित्याक जाणात गी तुमी, ताका कळीत आसा हांगा देवाचे उतार अशें वाळटा की ते आयकल्यार पाळीचें पडटा. देखून आमकां वचनातल्यार. आतां ह्या दिसांनी पार्लिमेंटांत थंय 2 हप्ते जाले. हे 2 जाण आमच्या आत पळय ओडले सोरू ते येवंकूच येना. भितर ते येनात. भितर ते येवन बसनात. कित्याक जाणात गी, भितर येवन बसयल्या तशें तांचे सुखी दाखयल्या वेळार तांकां कितें जाता पाळीचें पडटा वय मू. देखून येवंकूच येनात भितर. ह्या हप्त्यान जाल्यार एक पटी येवनात ते दोगी. कोण म्हूण तुमकां कोत्ता आसा वय मू. त्याच बरें हांगाय जर तर कोणी येवंक नाका जाल्यार कोणायकी आज कारण जावन सये. आनी तुमी आयिल्लीं येतात जाल्यार आज तुमी 17 दिया. आयिल्ल्या वरवीं बसयल्या वरवीं आयकल्ल्या वरवीं आमकां कांय जायना. फाळटा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां. हें गरजेचें. एका कानांत आयकून आनी एका कानांत सोडल्या जायना. दोळ्यांनी पळोवन विचमीत पावल्यार जायना. कितें म्हणटात, सगळ्या म्हज्या काळजान तुजें उतर म्हजे भितर काळजान बाळगून दवरीस. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां. तुज्या आज्ञांचो मार्ग सोडून चलोवंक म्हाका दिनाका. पळया न्ही कसले मागणे पळया. तरणाट्यांचे मागणे अशें जायचे बाबा, तुज्या आज्ञा विरोध वचोंक म्हाका दिनाका. तुका सांडून म्हाका वचोंक दिनाका. देखून तुजेर पाताक करिना जावं. पळय एकूच वाट. तुजे विरोध हांवें पाताक करिना जावंक. तुजे उतर म्हज्या काळजांत बाळगून दवरतां. तुजे उतार म्हज्या काळजांत हांव बाळगून दवरतां. बेश्टें देवाचें उतार आमकां 17 दिना. तुज्या आज्ञांचो कितें करता. तुज्या आज्ञांचो मार्ग सोडून चलूंक म्हाका दिनाका. तुजेर पाताक करिना जावंक. तुजे उतर म्हज्या काळजांत बाळगून दवरतां. गरजेचें भाव भयणीनो. हें उतार परत आमकां कित्याक आयकूंक मेळटा तें बाळगून दवरच्या खातीर. कित्याक हें बाळ आमचें आयलां बेंगलोर तावन आनी तें शिकता तें आयच्या आनी फाल्यांच्या रितीरेक आयलां तें क्रिस्टिना स्टुडंट. ते 2 दीस खाण हांगा आयलां. हे आमचे 2 भाव मारियो आनी ताचो भाऊजी गोंयांत आयल्यात 2 दीस हांगा रावंक. तुमी इतले जाण आयल्यात शुक्रासन सुखान आसतना येतात. एक दीस चुकल्यार तुमकां बेजार जाता. कित्याक आनी त्या वेळार तुमी दुसऱ्या कामाक गेल्ल्या वेळार कितें सकट करता. थंय राग घे, थंय वाद विवाद घे, थंय कितें म्हणटात तर्क घे, लढाय घे, झगडें घे. कित्याक म्हळ्यार तुमी कोणा सांगता बरसतात. तुजो मार्ग सोडून म्हाका वचोंक नाका म्हणटा देवाचें उतार. देखून देवाचें उतार तुका आनी म्हाका आमकां वाट दाखयता. आतां हें देवाचें उतार वाचताना आमकां आमी सिरियस घेना. कित्याक म्हळ्यार सबार जाण वाचताना तें कांय आमकां नटवना. जोशुवाक देवान तें कितें सांगलें वाचूंक सांगलें वय मू. ऐका जोशुवाच्या बुकांत 1 आनी 8 तावन तुमी आयकतात. धर्मशास्त्राचें पुस्तक तुज्या वंटार आसूं म्हणटा. दिसांनी राताचो नियाळ कर, ध्यान कर म्हणटा. पूण तुका आनी म्हाका इतलेंच सांगून तुमकां घरांत बसयल्या तें कांय उपकारा पडना. ऐका मागीर धर्मशास्त्राचें पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवर म्हळ्यार वास.
तान तूं बरयला तें तुवें 17 पाळचे तातूंत खातीर कितें बरयलें ना तें 17 तुवें पाळचे खातीर. दीस आनी रात ताचे ध्यान कर. हां पळय न्ही, दीस आनी रात ध्यान कर, नियाळ कर. तेन्ना तूं तूं तुज्या सर कामांनी सुफळ जातलो तुज्या कामांनी तूं सुफळ जातलोय, आनी तुका जैत जैत लाभतलें. मेळटलें. सभा जाणांक जैत ना ताच्या कामांत, फळ ना ताच्या कामांत, कामां सुफळ जायना, धरलीं कामां पोंताक पावनात. कित्याक? सभा जाणां कोण मागण्यांत आसा तांकां हें न्ही, समस्या न्ही, कश्ट न्ही, पूण ताच्या कुटुंबांत कोण मागण्यान नात तांकां समस्या. वैगिनिंग पळया, आतां तुमी मागण्याक आयिल्ल्या वरी तुमकां समस्या आसचे नात, कोण पळय तुमच्या कुटुंबांत मागण्यांत नात तांकां समस्या येतले. हांवें पोरच्या हप्त्यांत सांगलें म्हणून आज सकाळीं तर म्हाका वॉयस मेसेज आयले अमेरिकांतून. फादर तुमी सांगलें उतर सत फादर, आमी केदाळ्या पिठी बोटली बांदून हांगा गांवाक येता म्हण राखोन आसा फादर. केदाळ हांगा कितें जाता आमी सांगूंक जायना फादर. आमच्या आयकल्यार कण घाला न्ही, आस्त व्यस्त सगळें. केदाळ सगळें अमेरिका दुस्माच्या हातांत पडोन कितें जातलें म्हण आमकां सांगूंक जायना फादर म्हणून आज सकाळीं वॉयस मेसेज गेल्या. बेश्टोवचें न्ही. देखून तूं आनी हांव आमी सोम्याच्या हातांत आसा तरी आमी सुरक्षीत. ह्या देवाच्या उतरा वरवीं तुज्या आनी आत्म्या म्हज्या आत्म्या नितळ जाल्यात तर भगवंतपणी पवित्रपणी आमी जियेता जाल्यार. वडले भावान सांगलें न्ही गे, ताजें आंग वस्ताचे गोंडे कितें म्हणून गणेशशास्त्रांत खाण दाखयलें गे न्ही. ती तुका कितें सत्राय दिता? तुजें पवित्रपण, तुजें भाग्यवंतपण, तुजें निश्कळंक निर्दोशी जिवीत आईबावीन कातावीन पातकावीन तुवें जिवोवच्या खातीर ती मुस्तायकी. देखून आतां जोशुआ सांगलें तूं तुज्या कामांत जैत कितें जालें वाचलें तुवें? सर कामांनी सुफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतलें. जैत लाभतलें. जोशुआ कितें म्हळ्यार तो नितीवंत, जबाबदारी नितीवंत आनी प्रामाणीक जावन आसलो. देखून मैजे उपरांत ताका देवान मैजेचो स्थानमान दिलो. आमी वाचता त्याच अवस्वर 1:5 कितें म्हणटा? जशें हांव मैजे सवें आसलो तशें हांव तुजे सवें आसतलो म्हणून. तूं जिवंत आसा सर. तूं जिवंत आसा सर. कोणूच तुजे विरोध रावंक शकचो ना. कोणूच तुजे विरोध रावंक शकचो ना. जशें हांव मैजे सवें आसलो तशें हांव मैजे सवें आसलो तशें हांव तुजेय सवें आसतलो. देखून हें उतार जावं कशें हांव फादर जेरू सांगता आसलो देव म्हणटा तशें हांव तुजे सवें आसतलो म्हणून ह्या भावांक की देव भरोसो दिता. आतां आसा तांचे उपरांत कोण सेवेंत आसात पळय तांच्या जाग्यार आसात, कोणाक मुखेलपण दितात मुखार सनोरूंक तांकां इस बसवणी दिता देव. पूण तुवें ती पाळली जी जाल्यार तुवें ताका कितें जावंक विश्वासीपणान प्रामाणीकपणान तुवें ताका सदांच विश्वासी रावंक आसा. देखून आज बोडेली भावान सांगलें न्ही हांगा स्तुती गायन करतना आदामाक आनी एवेक देवान कितें उपादेश दिल्लो वय मू. त्या उपरांत मैजे पर्यंत कांय सांगो ना वय मू. कित्याक सांगो ना? कित्याक सांगो ना? पाळूं ना न्ही. देवातून ती पयस सरली सैतानाची दीस जाली. ताचे उपरांत सैतान काम करतालो. तांचे थंय कोण काम करतालो? सैतानाची कामां चड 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 जावन खोटेपण. हांवें सांगलां न्ही की उत्पत्ती ग्रंथा वचवर 6 आनी वळ 5 आनी 6 कितें म्हणटा? उत्पत्ती ग्रंथा वचवर 6 आनी वळ 5 आनी 6 प्रत्वेचेर मनशाचे खोटेपण सोडून येताले. तूं देवसार असो जाताना तुजें थंय खोटेपण, तुज्या कुटुंबांत थंय खोटेपण, तुज्या भुरग्यांक थंय खोटेपण, तुज्या समारांत थंय खोटेपण, तुज्या इश्टांत थंय खोटेपण सोडून येता भावा भयणी. आमी संवसाराचे जावन आसतना कितलें खोटेपण आमचें थंय नातलें. दुसऱ्यांक आमी पळोवचें नाका. आमचे थंयत आमी संवसाराचे जावन आसतना कितलें खोटेपण आमचें थंय नातलें. आनी जेन्ना येव आनी आदाव आनी तशेंच ताजे उपरांत तांचो कोण कांय न्ही देवसार असो जालो वय मग. सैतानच्या पक्षांत म्हण आयकलां तुमी. जेन्ना तूं सैतानच्या पक्षांत आसाय तुजे थंय तुज्या कुटुंबांत थंय तूं कोणा सवें आसाय तांचें थंय खोटेपण वाडत वेतलें सडत वेतलें. देखून कित्याक आमकां परतन परतन सांगता तुमी विंचून काडलेली परसा, तुमी पवित्र राष्ट्र, तुमी एक येजक वर्ग, तुमी एक ताजें दायज, तुमकां पयलें काळोखांत आसलें कित्याक उजवाडा काडला. परतन परतन कित्याक सांगता? आमी परतन काळोखा वसोंगी, संवसारा वसोंगी, असता वसोंगी, संवसार इश्टा सांगाता वसोंगी. मागीर तुमकां आयको मेळटलें हाच्या शुभ वर्तमानांत म्हाका देवान उगडापे केल्लें एक सत तुमकां कोडू लागतलें. तुमकां आयकताना कोडू लागतलें पूण तें सत कितलें सत म्हणलें तुमकां कळटलें.
देखून सांगा आयच्या पहिल्या वाचपांत त्यो खोटेपण वाडलें सडलें देखून देवान प्रवाद्यांक धाडिचें पडलें. म्हणटच भावान सांगलें जावं प्रवाद्यांक कितें आयकना जालें देखून तांकां ताणें पात्रोन जिशे मारले निमाणे हांकां आयकना जाल्यार पुताकच धाडलें ताकाय तांणी मारून उडयलें वयमू मान उडयले रे उपरांत शिसामुखान दाखोवन दिलें ना कायदे कानून पाळल्या वरवीं न्ही सतांत आनी कुरपेन जियेल्ल्या वरवीं आमकां ससण्याचें जिवीत आसा म्हणून. देखून आज हांगा तुमी आसात पळय इतलीं जाणां आनी कोण पळय फाल्यां येतात आनी कोण पळय हांगा येवनूच आसात. आमी कायद्या कानूनांत ना, आमी आसा कुरपेंत, आमी आसा सतांत, आमी आसा उजवाडांत, आमी आसा क्रिस्ताच्या एकवटांत, आमी आसा सर्गीच्या राजांत. हें सत केदार तुमच्या मतींत आसूं दी. केदार तुमकां बघता ना ना आमकां आनी तांकां संबंद ना, ती संवसाराची आसूं दी तांकां तांचे इतल्या सोडा. पूण तूं तांचे सांगात मेळनाका. देखून आज हेच्या पयल्या वचपांत आमी वाचता जेरेमियाच्या बुकांत 20:6 वळी 1-9 पर्यंत थंय जेरेमियाक देव फरमायता कितें फरमायता आयका. जेरेमिया चॅप्टर 26:1-9 वयर कितें बरयलां. इस्रायलाच्या आनी जुदाच्या तारणा विशीं प्रवाद. कित्या विशयांत तारणा विशयांत प्रवाद. तारण म्हळ्यार कितें सोडून सुटका. देखून तुका तारण जाय जाल्यार आतां तारण खंय तावन सुटका खंय तावन तुवें तुका विचारीचें तुका सुटका जाय गी. तुका आतां हे आत्म्याक संबंद जाले आत्म्याक तुजे म्हणजे आमचे खंयसर वायटांत या खोटेपणांत अशुद्धपणांत आसात थंय तावन सुटका जायचे तर आनी देवान संपूर्ण तरेन येवन तुजे थंय बिडार करून ताजो आदार आशिर्वाद आसरो तुका लाभा जाय तर. तेन्ना मात तुवें सांगीत हाजे पयल्यान सांगलां जीव दिवन सोंपऱ्याक मनशाची कूड खंयच्या कस हांव उलयलीं उतरां तुमकां आत्मीक जीव आत्म्याची भलायकी आत्मो नितळ आत्मो पवित्र आत्मो भाग्यवंत आत्मो हळू म्हण तुका बोगास जाल्यार ह्या आत्म्याक लागली कथा आसात पळय ती तुजे थंय खाडीचे तुवें तेन्ना मात तुवें सांगेत तारान म्हणून नाजाल्यार तुका मरण कित्याक रोमन्स चॅप्टर 6:23 पातकाची मजुरी कितें आसा आनी पातकाची मजुरी पाताक वचून तुजें कालें पाड करता तुजी कूड पाड करता गे तुजी जीव पाड करता गे पाताक तुज्या आत्मो नाश करता. हर एक पाताक तुज्या आत्म्याक खत हाडटा. हर एक वायट चिंताप न्ही तुज्या कुडीक न्ही तुज्या जिवाक तुज्या आत्म्याक वायट करता. हर एक तुजी कोटी दिश तुज्या आत्म्याक नाश करता. हर एक खोटें उलोवणें तुजो आत्मो नाश करता. हर एक तुजी वायट करणी तुजो आत्मो नाश करता. देखून तारण आत्म्याचें आयच्या दिसा ह्या घराक बचाव येयली म्हणली जाकेवाक कसली बचाव येयली ताका कुडीची गी ताच्या जिवाची गी तो ह्या संवसारांत वडोली भावान सांगलें एकलो उदासन गेलो कोण तो ग्रेस्त तरणाट वयमू ताका आत्म्याची बचाव मेळ्ळी. कित्याक मेळोंक ना तो कोणाक चिटकालो दुडवाक चिटकालो ग्रेस्काय चिटकालो संवसाराक चिटकालो इश्टांक चिटकालो. पूण जाकेव कितें म्हणटा आसते अर्द म्हणटा पयलें कोणाक चिटकालो तो ग्रेस्काय उपरांत अर्दी आस्त दुबळ्यांक वाटयल्या पण कोणाक चिटकालो तो उपरांत कोणाक अन्याय केलो ताणें 4 वाटेन पाटीन दिता म्हणटाना ताजो संबंद कोणा सवय आसलो अन्याय अनित संवसारा सवय तांकां 4 वाटेन पाटी दिल्या उपरांत शुद्ध जाल्ल्या उपरांत जेजून कित्याक म्हळ्यार आयच्या दिसा ह्या घराक बचाव येयल्या ताज्या आत्म्याक लागिल्लें खत धुवन वेता. जेजूचें हजरपण ताजें थंय जेजूचें बिडार ताचें थंय जेजू ताचे थंय येवन जेता. आतां वास जोशाच्या पुता जुदाच्या राया जेहोयाकीमाचे राजवटकेच्या आरंभाक जेरेमियाक सर्वेस्पराचे हे उतर पावले. पळया सर्वेस्पराचें उतर जेरेमिया कोणें विसरलो. जेरेमियाच्या बुकान ताचे विशयी तोच सांगता आवस्वरी 1:4 ऐका न्ही आवस्वरी 4:6 ऐका. सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावलें आवयच्या कुसव्यान तुका रसचे आदी तुजी म्हाका वळख आसली. आवयच्या कुसव्यांत आसतना सर्वेस्पराक जेरेमियाची वळख आसली खंय. तूं जल्मचे आदी हांवें तुका पवित्र केलो. पळया जल्मच्या आदींच ताका विंगड केला पवित्र केला
राष्ट्रां खातीर प्रावादीक असो हांवें तुका नेमलो. जल्माच्या पयलेच जेवण ताचें थंय येवजण घालां. हांवें मागीर अशें मागण्यार आसतना नियाळ करतना हांवें चिंतलें सोमिया सबार जाण नासन वतात कित्याक, सबार जाण बाचाव जातात ती कित्याक. म्हळ्यार सवाल म्हज्या मतींत म्हाका दसतालें. हांवें देखून मागण्यात विचारलें सोम्याक अशें कित्याक म्हळें विचारल्या वेळार म्हाका दिल्ली जाप जाणान गे तुमी. कित्याक ते नास जाल्यार तर देवाक कळीत आसात ते तांची जिणी बदलिनात म्हणून तांकां नास जावंक सोडला. कित्याक थोड्यांक बाचावी सोडूंक वाटूक ते जाल्यार कित्याक सरस्पराक कळीत आसलें म्हजें उतार आयकून ये जिणी बदलतात बदलितात देखून तांकां जिवची एक भाग अवकाश ताणें जोड दिला. सारकें नियाळा. सबार जण नासन गेल्या जाल्यार ते बरें म्हणून चिंती नाकात. कित्याक देवाक कळीत आसलें आनी तांकां वाचूंक सोडल्यार कितले तांणी देवाचें उतर आयकले, कितल्या म्हज्या सेवकाचें उतर आयकल्यार ते तांचेंच करनासात. देखून तांणी बसचें धरणीक खार शेताक भर नाका, सॉरी शेताक खार धरणीक भर नाका वचून दिता म्हणून. पूण तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक जिवंक सोडलें ताचें उतर आयकून आमी आमची जिणी बदलिता म्हणल्या खातीर. आनी बदलिल्या जाल्यार फाटीं वचनाकात भाव भयणीनो. हो अवकाश तुमकां दिला आनी देवाक कळीत आसा तुमी बदलिता देखून तुमकां हांगासर बसोवन ताचें उतर आयकूंक ताणें फाव केला. तुमी काल जातात देखून तुमचें धरून जाल्लें काळीज तुमी मोवाळ करतात देखून करूंक तयार आसात देखून ताणें तुका आनी म्हाका आमकां अवकाश दिला. आनी आज उतर आयकल्या उपरांत आमी परतून धरून कळटा जाल्यार केदाळ कितें जायत म्हणल्यार आमकां सांगूंक जायना कोणाक. जेरेमियाक सरस्पराचें उतर आयलें. कितें म्हण आयलें? सर्वेस्पर अशें म्हणटा, सरस्पर अशें म्हणटा, सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणांत राव आनी सर्वेस्पराच्या मंदिरांत आराधन करूंक येता त्या जुदाच्या शारांतल्या सगळ्या लोकांक हांवें तुका फरमायल्यान ती सगळीं उतरां सांग. पळय न्ही सरस्पराच्या मंदिरांतच राव. खंय पेंटेंत राव रस्त्यार राव म्हणूनात. मंदिराक येतल्यांनी खंय येतात, कित्याक येतात, कोणाक मेळूंक येतात म्हणल्यार समजायचें. हांगा शुक्राचे सोनवाराचे या 5 दिसांच्या रेत्रेक येतल्यांनी या आयतारच्या मिसाक इगर्जेक येतल्यांनी तुमी कित्याक वेतात म्हणून तुमकां कळायचें समजायचें. ते व्यापार करूंक आमी येता, ते संवसार पळोवंक आमी येता गे. कित्याक येता? येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून. म्हाका आतां रूप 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 म्हज्या दोळ्या मुखार हो भाव आतां येता. कोणी न्ही, आमचो भाव लॅन्सी आसा न्ही, लॅन्सी कार्डोजो, ताच्या बापाय स्वभाव. म्हज्या मायच्या गांवांत ताकोड्यांत हांव ल्हान भुरगो आसतना जाल्यार इगर्जेक गेल्ल्या वेळार ह्या जाग जावन मागीर थंय मीस भेटयल्ल्या वेळार या रेतीर दिवंक गेल्ल्या वेळार लांब केंसां आसा तो, ताज्या हातांत बायबूल आसतालो आनी दाव्या कुशीक तो उबो रावतलो. सगळो न्ही पयलें तो येतालो, कोणा कडेन उलयनातलो. बाबा स्टॅनीक ताजी वळख आसा. असो तो मंदिरांत आयल्यार सिमियो बरी तो आसतालो. सिमियो गोत्ता तुमकां? कोणारा कोण आसतालो तो? बाळका जेजूक. पळय न्ही तो मंदिरांत आयल्या वेळार म्हाका आतां तो रूप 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 दिसून येता हो भाव. आमकां पयशिल्ल्यान सयरो म्हज्या मायचो काजीन तो जाल्यार तो इगर्जेंत आसल्या वेळार तो जालो, ताचो पवित्र पुस्तक जालो, ताचें भगनपण जालें, ताचें मागणें जालें. ना कोणा कडेन उलोवंक, ना कोणा कडेन सळावळ. तेन्ना तुका आनी म्हाका आमकां समजायचें मंदिराक हांव आनी तूं कित्याक येता. आमी एक कंतार म्हणटा, मंदिरांत बेतसर तुका दिता गेता गायन आनी तुका आमी हर्षिता. मंदिरांत बेतसर तुका वंदिता गेता गायन आनी तुका आमी हर्षिता. देखून हांगा सरस बरो जेरेम्याक म्हणटा मंदिरांतच उबें राव आनी हांव कितें तुका फरमायलां तें तुका सांग. आनी तो कितें फरमायता तें मागीर आयकुया. पूण जेरेमियाच्या बुकांत वचवर 1 आनी ओळ 7 ta 10 ऐका. कोणाकी भिये नाका म्हणटा ऐका. पूण सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली, हांव एक भुरगो अशें म्हणू नाका. भुरगो म्हणा नाका.
जांचेशी हांव तुका धाडटां कोण सशी हांव तुका धाडटा तांचेशी तुवें वसूंक तांचे जाय. सशी तुवें वचोंक जाय. जे हांव तुका जे फरमायतां हांव तुका फरमायता तें तुवें सांगूंक जाय. तें तुवें सांगूंक जाय. तांकां भिये नाका, कोणाकच भिये नाका. कित्याक कित्याक? तुजें राखण करूंक हांव तुजे सोवे आसां. हांवें मिसला तुका, हांवें धाडला तुका. तुजी राखण म्हज्या हातांत आसा न्ही तांच्या हातांत. हांव तुजे समें आसा. उलयता तो सर्वेस्पोर. सरस्पोर तेन्ना सर्वेस्पोरान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, मुळें पळय म्हजी उतरां हांव तुज्या तोंडान घालतां. आमी सांगलें न्ही गी, ताळो आपल्या सेवाकास संदेश देवास सर्गीतावन धाडला ताणे संदेश मोगास. ताळो आपल्या सेवाकास संदेश देवास सर्गीतावन धाडलो ताणे संदेश. पळय तुज्या तोंडाक हांवें हातान आपडलां, म्हजी उतरां हांव तुज्या तोंडान घालता. हुमटूंक आनी मोडूंक पळया न्ही गी, पळया न्ही गी. एका सेवकाचें काम कितें, एका प्रवाद्याचें नाम काम कितें, देवान विसरून धाडलेल्याचें काम कितें. तुमी हांगा थोडे फावटी भियेतात, या तुमी थोडी राग करतात तिद्द वेल्ल्या वेळार. या हांगासर आमच्यो कोणाकी तांकां बोट दाखोवन आमी सुखी दाखयना. देवाच्या उतरां दवरी आमच्यो सुखी आमकां कळीत केल्ल्या वेळार. पूण हांगा देवाच्या उतर कितें म्हणटा, कोणाकच भिये नाका. हुमटूंक खमटूंक आनी मोडूंक, मोडूंक नास करूंक नाश करूंक आनी विबाडूंक, विबाडूंक नव्यान बांदूंक नव्यान बांदूंक आनी रोवूंक आनी रोवंक सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर आज हांव तुका अधिकार दितां. पळया न्ही अधिकार दिला. हांगा रावन सोम्याच्या नांवान सरस्प्राण मिसून काडलेलो सेवाक उलयतना बाबा बाईन तुमी दिलो अधिकार न्ही ताका, ह्या संस्थेन दिलो अधिकार न्ही. हांव तुका अधिकार दिता. सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावलें आं. आनी विचारूंक लागलें, आणि तो अधिकार दिता म्हणटाना 17-19 ऐका परत त्याचा वसवरांत 17-19 जर्मिया चॅप्टर 1 वर्स 17 to 19 ऐका. पूण तूं तुजें कमर बांद. हांव तुका अधिकार दिता देखून कमर बांद. कमर बांद म्हळ्यार कळ्ळें तुमकां, सत जावं दी तुमचे कमर बांद. देखून तुका सत कळीत नासतना तुवें कमर बांदूंक जायना. तुका सत कळीत ना कोणाय म्हाका उबें रावन तुवें उलोवंक धैर्य घेवंक जायना. सत जावं दी तुमचे कमर बांद वय तुजें कमर बांद. उठ आनी आनी उठ. हांव फरमायतां हांव फरमायता. तें सगळें तांकां सांग. हांव फरमायता तें सांग न्ही तुजें जाय जाल्लें. आतां तो फरमायता म्हण ताजी खुशी कितें म्हणलें सांग, ताजें उतार कितें सांगता म्हणलें सांग, ताजें येवजण कितें म्हणलें सांग, ताजें वांटो कितें म्हणलें सांग, ताका कितें जाय म्हणलें सांग. देखून केन्नाय हांगासर तुमकां आमी आमचे वांटो सांगल्यात गी, आमची कितें गरजो सांगल्यात गी, आमची खुशी सांगल्या गी. कितें हांव तुका फरमायता तें तूं तांकां सांग. तांचे मुखार कांपा नाका. कोणाय मुखार कांपा नाका. पयलें बायनीन म्हणजे अभिशेक जावच्या पयलीं हांव कांपतलो न्ही जाय की. उलोवंक म्हाका न्ही थोडी तुमी मागणी करता भियेतात न्ही गे. कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीन तुमकां आनी की तशें पळय कोणा आमकां उबें रावंक तुमकां धैर्य ना. मागणी करतना तुमी घा घेता. ह्या मागणी करतना तुमकां कितें म्हणटात उतरां बांदतात. हाजो अर्थ हो, तुमी सोम्या खातीर उलयनात, तुमी सोम्या कडेन उलयनात. आज साबार जाणांक हें कळीत ना. साक्ष दिवंक येताना तुमकां भिरांत. कित्याक भिरांत? तुमी लोकांक भियेतात. तुका ताणें विचून तुका धाडला जाल्यार तूं उलयताय तुजे खातीर न्ही, संस्थे खातीर न्ही, आनी कोणा खातीर न्ही, तूं उलयताय ताजे खातीर. कमर बांद. कोणाकी भिये नाका, कांपा नाका. ना तर हांव तुका तांचे मुखार कांपासो करतलो. सेवाक कांपल्यार सेवाकाक लोकां मुखार देव कांपाशें करतलो काय. लोकांक पळोवन जर तर हांव कांपलो तर तुमचे मुखार म्हाका कांपासो करतलो आनी म्हाका लज्जे घालतलो. पळय न्ही कितले पदवी दिल्या, अधिकार दिल्या. हांव तुका कांपासो करतलो. तुवें सगळ्या देशा विरोध आतां एक कोणाक बाकी दवरूंक ना, कोणाकच बाकी दवरूंक ना. बाबा न्ही एक प्रवादी म्हणल्या उपरांत एक सेवाक म्हणल्या उपरांत तो आपणा खातीर न्ही, आपल्या कुटुंबा खातीर न्ही, मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें आपल्या समाजा खातीर न्ही, आपल्या संस्थे खातीर न्ही, आपल्या देशा खातीर न्ही. एक सेवाक म्हणल्या उपरांत तो सेवाक सरस्पर आसो, न्ही तुज्या कुटुंबा आसो, न्ही तुज्या भाव भयणी आसो. आज साबार जाण कित्याक ह्या रितीन जेरेमिया बरें देवाचें उतार प्रकट करून सकानान म्हळ्यार कॉम्प्रोमायज. म्हजो भाव न्ही, म्हजी बहीण न्ही, म्हजो मोगाचो इश्ट न्ही, म्हाका हर एका गरजां पावता न्ही, म्हणून आज साबार फावटी आमी कॉम्प्रोमायज जाता. बिलकुल कॉम्प्रोमायज जावंक ना.
देशाविरोध, जुदाच्या राया जुदांच्या राया विरोध, आणि फुडाऱ्या विरोध, पुढाऱ्या विरोध, ताच्या याजका याजका विरोध, आणि लोका विरोध लोका विरोध. रावचे खातीर थोड्यांक तुमकां देशा विरोध उलयल्या तुमकां जायना, या पुढाऱ्या विरोध उलयल्या तुमकां जायना, या खंयच्या वडिला विरोध या म्हळ्यार कोणाक बोट दाखोवन न्ही अशें अशें या सका विरोध उलय तुमकां जायना. पण हांगा फरमायला देशा विरोध, पुढाऱ्या विरोध आणि कोणा विरोध, या जका विरोध आणि कोणा विरोध, लोका विरोध लोका विरोध रावचे खातीर रावचे खातीर. आज हांव तुका एक घट शहर स्वरस्पर सेवाक वय जाल्यार कोणाय करतो एक गट्ट शहर, एक लोंकडासो खांबो, लोंकडाचो खांबो कोणाय वरी कांय करूंक जायना, एक काशाची वणद एक करतलो, काशाची वणद, कासो म्हळ्यार कासो न्ही, काशा म्हळ्यार गुत्ता पितुळ्याची वणद करतलो, करतलो. ती सगळी तुझे विरोध झुजतली, सगळी तुजे झुजतली मात न्ही पुरपुरतली आनी कितें कितें करतली. पूण केदींच तुजेर जैत वचची नांत. पळ्यांनी केदींक सरस्वतीच्या सेवका विरोध देशी जैत जोडिना, या जाकी जैत जोडिनात, या राय जैत जोडिना, लोकी जैत जोडिना. कित्याक कित्याक तुका निवारूंक तुका निवारूंक हांव तुजे सोवे आसा. देखीन हांवें जायते सांगला सरस्पुरा मुखार दिंबेर आसाय तो तुज्या मुखार उबो आसा जाल्यार तुज्या मुखार उबो आसल्यार सरस्पुरा मुखार कोण उबो रावंक शकत. देखून हांगा सरस्पर परमायता जेरेमियाक कितें जाता आतां फाटीं वचायच्या पयले वचपाक. सर्वेस्पूर अशें म्हणटा, सर्वेस्पुराच्या मंदिराच्या आंगणांत राव आनी सर्वेस्पुराच्या मंदिरांत आराधन करूंक येता त्या जुदाच्या शहरांतल्या सगळ्या लोकांक हांवें तुका फरमायल्या. हांवें कितें तुका फरमायलां सगळ्या लोकांक ती सगळीं उतरां सांग, सगळ्यांक सांग. एक पूण उतर सुकय नाका, एकच एक उतार सुकय नाका. लक्षेन एक ताका कितें जाता कोण ना कितें बगता कोण, एकच एक उतार सुकय नाका. एखाद्या वेळा ती आयकतली आनी हर एकलो आपली खोटी साल ऐका सांगतलो. हांगा आसा कीळ हांगा आसा. एखाद्या वेळा ती आयकतली आनी आनी हर एकलो आपली खोटी साल सांगतलो. ऐकून तुमची कोटी साल तुम्ही सांगतात तर अशें घडत जाल्यार घडात जाल्यार तांच्या खोट्या करण्यांक लागून तांचेर हांवें धाडूंक चिंतलेली ती विघ्नां हांव धाडचो ना. पळय न्ही ती बदलातीच जाल्यार उतार आयकून तांची जिणी खोटी जिणी सांगतीच जाल्यार कितें हांवें येवज जिल्लें ती अनवरां, विघ्नां, पिडाशिडा, दुस्मान, रीण, लोन आनी कितें नास तांचेर हांव धाडचो ना. धाडचो ना. परत्यान वाच ती वळ परत्यान वाच. ही खाण त्रोंबाचे काळजांत आज उराजे. ऐका अशें घडत जाल्यार अशें घडत जाल्यार तांच्या खोट्या करण्यांक लागून तांचेर हांवें धाडूंक चिंतलेली ती विघ्नां हांव धाडचो ना. तांच्या पयलींची वळ. एखाद्या वेळा ती आयकतली ती आयकतली आनी हर एकलो आपली खोटी साल सांगतलो. ऐकून तुमची कोटी साल तुम्ही सांगतात तर अशें घडत जाल्यार तांच्या खोट्या करण्यांक लागून तांचेर हांवें धाडूंक चिंतलेली ती विघ्नां हांव धाडचो ना. देखून ही शिकून तुमची कर्तुवां सारकी करा. देवाची उतार आयकल्या उपरांत तुमची कर्तुवां सारकी करा. त्या दाताने तुजेर मुजेर आमचे धाडूंक चिंतली ती अनवारां, अवघडां, विघ्नां, पिडाशिडा या आनी कितें ते आमचेर येवचे ना. देखून तुज्या म्हज्या आमच्या हातांत आसा भाव भयणी. पिडा हे जेगी तुका तुज्या हातांत आसा, विघ्नां हे जेगी तुका तुज्या हातांत आसा, अनवरां हे जेगी तुज्या हातांत आसा, दुस्माच्या हातांत तुवें पडाचे की तुज्या हातांत आसा, रिणान बुडाचे की तुज्या हातांत आसा. न्ही सेवकाच्या हातांत, न्ही सरस्वतीच्या हातांत. हाज्या पयलें कितले फावट सांगलां तुजो आत्मो देवाक जाय देवसराक जाय. कोणाक दिताय तो तुजे कडेन आसा. ते वणकान घेनात, दोगी वणकान घेनात. तुजो आत्मो देवी म्हाका जाय म्हणून वणकान घेना, देवसर म्हाका जाय म्हणून वणकान घेना. तो तुजे कडेन आसा. देव कोण देवसार कोण म्हण समजायल्या उपरांत कोणाक तूं दिताय तें तुजेर आसा. स्वातंत्र्य दिला गिना दिला गिना. आतां मुखार आयकूया. तांकां सांग सर्वेस्पर अशें म्हणटा, सरस्पर अशें म्हणटा, हांवें तुमकां दिला त्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे तुमी चलना जासात जाल्यार आनी हांवें तुमचेशी परतून परतून धाडलेल्या म्हज्या सेवका प्रवाद्यांच्या उतरांक कान दिना जाशात जाल्यार पूण तुमी तांकां कान दिवंक ना. शिलोक हांवें केलें तशें ह्या मंदिराक करतलो आनी पृथ्वेच्या सगळ्या राष्ट्रांक
हे शहर एक शिराप जायशे करतलो. पळय न्ही धर्मशास्त्र तुमी पाळिनात जाल्यार एक धर्मशास्त्र तुमच्या हातांत आसा वय मू हांवें धाडलेल्या सेवाकाक तुमी आयकनात जाल्यार धर्मशास्त्र तुमकां आसा वय मात न्ही तें धर्मशास्त्र कितें सांगता म्हण तुका विवारसून सांगूंक ताणें धाडलेल्या सेवाकाक तुमी आयकनात जाल्यार कितें जाता पूण तुमी तांकां कान दिवंक ना. तुमी कान दिनात जाल्यार शिलोक हांवें केले आ. तशें ह्या मंदिराक करतलो. पळय न्ही कितें करतलो आणि पृथ्वीच्या सगळ्या राष्ट्रांक हे शहर एक शिराप जायशे करतलो. गेल्ले कडेन शिराप मेळकालें खंयचेच बरें जायना भाव भयणी देवा विरोध केल्ल्यान खंय सरी बरें जायना शिराप मेळकालें तूं खंय वच हांगा बरें ना देखून हांव थंय वचून पुता सांगात रावता थंय बरें जायना बीन न्हू हांव म्हज्या दुये सांगात रावता ना थंय बरें जायना म्हज्या भावा सांगात वचत थंय बरें जायना खंय बरें जायना बरें जाता एकाच जाग्यार खंय सर तुज्या पांयां थळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सोरसोना तुज्या पांयां थळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सोरसोना. परच्या मंगळारा आमी आमच्या भयणीकर शर्मिळाकर मागण्याक सांगाता मेळिल्लो एक निसान आसले आमी 2 वरां बरी मागणे आनी ते भयणीन तो उबें रावन मागतना सांगलें कठीण पिड्यान तें पडुल्लें ताका उठून वचूंक जायनातलें ताच्या दोगांय पुतांनी ताका सांबाळचें पडलें कुजना वचूंक या काकसा वचूंक या आनी वचूंक तसल्या परिस्थितींत आसतना ताच्याच कुटुंबांतले भयण येता म्हणटा खंय अळे हांव वचून तुजे खातीर ताका लॉरेसाक एक वात पेटयता तूं गूण जाता म्हणून ह्या भयणीक कितें म्हळें तुजो लॉरेस येनाका म्हाका आनी जुजे येनाका म्हाका तुजी वात येनाका म्हाका म्हजो जेजू आसा तो म्हाका गूण करता म्हूण घट्ट रावलें तुजो लॉरेस येनाका म्हाका जुजे येनाका तुजी वात येनाका म्हाका कोण जाय म्हजो जेजू आसा ताच्या बाबार्थान ताणें ती रसन कशी दाखयली पळया. आनी आज तें हांगा विनोदच्या मागण्याक येता मात न्ही मागोवन शिकला मात न्ही ताच्या दोगांय पुतांनी उबे रावन मागणें केलें आनी अशें इतलें बरें मागणें जालें गी नो कॉम्प्रोमायज केदें कसं कोणा कसं भियेन आसतना आज अशें जाय जें तुजो म्हजो आमचो बाबार्थ तदाळवीक ना येवची नात. पळया सरस्वराचें उतार प्रवाद्या मुखांत आयिल्ल्या वेळार तेजो निनेवेच्या लोकांनी स्विकार केल्ल्या वेळार कितें जाता जॉनाच्या बुकांत अवस्व 3 आनी 3 तो नायका जॉना चॅप्टर 3 वर्स 3 to 10. जोना भायर सरलो आनी सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन निनेवाक गेलो. निनेवे एक भोव व्हड शहर तांतल्यान चलून वचूंक 3 दीस लागतले. पुरपुरून गेला कोण ना ताच्या पयलीं तुमकां गोत्ता न्ही त्या निनेवेच्या राया विशयान लोकां विशयान पुराय कळी जाल्या उपरांत तो कितें गेलो वय मू तार्साक वेता न्ही थंय तो दर्यान पडटा वय मू व्हडलो मासो येवन ताका गिळटा वय मू मासो येवन मागीर 3 दिसा उपरांत ताका तडीर बोंगता वय मू जाल्यार पुरपुरून आतां चलोवन वचता त्या दळपरा बायकां आहलें गी रिक्षा आहली गी कारां आसलीं गी गोडा आसलो गी 3 दिसाची वाट खंय जॉना शहरांत भितर सरलो आनी एक दिसभर चलत वचून अशें परगटूंक लागलो. पळया न्ही गी सरस्वती उतार तो कशें परगट करता 3 दीस थकला तो चलोवन आनी शहरा भितर एक दीस चलोवन अशें परगट करूंक लागलो. फकत 40 दीस उरल्यात. आसा अवकाश आसा आजूच तुका नाश करिना देवान तुका आनी म्हाका अवकाश दिला 40 दीस फकत 40 दीस उरल्यात आनी उपरांत निनेवेचो नाश जातलो. निनेवेच्या लोकान देवाचेर विश्वास दवरलो तांणी एक उपास परगट केलो. प्रवादाचे उतार ऐकून निनेवेच्या लोकांन मात्र रायान सयत देवाचे उतार स्वीकार केला म्हणटा देवाचे उतार ऐका. आणि सगळ्यांनी वडांनी तशेंच ल्हानांनी गोणी वस्त्रां पांगुरली. ही खबर निनेवेच्या रायाक पावली. लोक आतां आमच्या दिल्लींत पयलें हे पळय युवजन वय मू शिक्षे भुरगे वय मू ते वट्टू जाल्या उपरांत आतां ह्या म्हाताऱ्यांक इल्ली बूद आयल्या देखून आजकाल मालगड्यांनी कांय केल्यार जायना तांकां पळोवन मागीर येयात पळय हायस्कुलान शिकचे भुरगे आहात पळय थंय वट्टू जाल्यांत
आमच्या इस्कॉलांत काले फॅनात उपयोग उदाक ना काकसानात म्हणून तांणी धरणा केले आणि एका दिसा भितर गव्हर्मेंट तकले भगवंताच्या हर एका शर्ताक काल जालो. हांगा लोक कितें करता ह्या सरस्वतीच्या सेवकाचें आयकून सगळ्यांनी हा. वडांनी तशेंच ल्हानांनी गोणी वस्त्रां पांगुरली. हा. ही खबर निनेवेच्या रायाक पावली. रायाक पावली म्हणटना हांवें सांगिल्लें तुमी आयकाचें म्हणटा की राय कितें करता सरस्वतीच्या सेवकांक सांगलें 40 दीस मात उरल्या सगळे नाच जातले लोक भियान कितें करता उपास करता आनी कितें थंय गोनी वस्त्रां न्हेसून दंडणी करता पुराय करता. राय खबर मेळ्ळी आनी राय कितें करता तो आपल्या सिंहासना वयलो उठलो. आमी उठायचे आमच्या पदवेतान आमच्या अधिकारांतान आमच्या सिंहासनांतान आमच्या काल म्हणटात हांव तिके मालगोडो हांव तिके व्हडलो हांव तिके ग्रेस्त हांव तिके शिकपी हांव कितें धाटो मोठो हांव कितें समाजांत कितें ना भाव देवा मुखार कोणी ल्हान आनी व्हड ना एकच सारकें. देवा मुखार तुमचे प्राय मुखार हाडी नाका तुमचे शिकाप मुखार हाडी नाका तुमचो हुद्दो मुखार हाडी नाका तुमची ग्रेस्काय मुखार हाडी नाकात तुमची कितेंच कांयच मुखार हाडी नाकात. सगळ्यांनी काल जावंक आसा. हर एक दिंबी मोडटली हर एक जीब गायतली. ह्या संवसारांत कोणाकच बाकी दवरूंक ना. देखून आपली वस्त्रां ताणें काडली गोणी वस्त्रां तो न्हेसलो. वळ्यांनी गी सरस्पर आमकां राय कालतो जाता. दावीद राय बरी निनेवेचो राय सिंहासनाच्या तो देंवता आपली वस्त्रां तो काडटा आनी लोकांक सांगता लोकां बरी गोनी वस्त्रां तो न्हेसता आनी गोबरांत बसलो. मात्र गोबर सारून गोबरांत बसता. उपरांत आतां तुमी तें करूंक वचनाका तें गरजेचें न्ही. तुमकां मागीर आयकूंक मेळटा तुमची पातकी न्ही बदल तुमची कोट्यो करण्यो सांडा हय आनी बरीची न्ही जियेया तें गरजेचें. आं उपरांत ताणें निनेवेंत अशें परगट करूंक लायलें रायाचे आनी ताच्या अधिकाऱ्यांचे फर्माण हे. मात्र न्ही त्या उपरांत राय एक फर्मान दिता कितें म्हणून मनशां आनी जानवरां मनशांनी मात न्ही देवाच्या रस्त्यान सयत देवा म्हाका बागाचे बांबयनी न्हू मनशां सांगता जानवरां गोरवां आनी बोकरे कितेंच खायना जावं तांकां इल्ले उपाशी घाला. आमी हांगा रित्रे खायल्यार पेटा कोण घालता कोंगडांक कोण घालता गोरवांक कोण घालता हांगा देवाचे उतार सांगता तांकां एक दीस उपास करूंक सोडा मरणांत बदलाक इल्ली सराब आहली पळय ती इल्ली जिरता. गोरवांक सयत जानवरांक सयत तांणी कितें करीचें कितेंच खायना जावं कितेंच खायना जावं आनी उदक पियेना जावं उदक सयत दवरनाका म्हणटा देवाचे उतार. तांकांय ताण लागून दी तांकांय समजोवन दी तांणी त्या जानवरांनी सुऱ्या माजरांनी तांच्या दन्या कितलें काल जायचें म्हण तांकांय समजोवन दी. देखून आसतना तांकां इल्ली तुमी बुदबाळ दिया न्ही अशी तांकां इल्लें खावंक घालिनासतना पिवूंक दिनासतना तांणी दनयाचेर निर्भर जावन जिवंक आसा म्हण तांकांय समजोवन दी. तेच प्रमाणे हांवें आनी तुवें आमी देवाच्या आदाराचेर जिवंक आसा म्हण आमकांय समजोवन दी. केन्ना आमी चिंतूंक ना न्ही खाली आमकां मात्र न्ही. कित्याक हाज्या पयलीं सांगलां न्ही युजासाच्या बुकांत आवस्वर 1:3 तावन गी 2 तावन आयक आकाशा आयक पृथ्वे कांदे म्हणून 3 तावन वास आकाशा आयक पृथ्वे कांदे कित्याक सर्वेस्पर उलयता हांवें पुतांक वाडयल्या म्हज्या पुतांक वाडयल्यात आनी तांकां वागयल्यात पूण ते म्हजे विरोध उपराटल्यात. वाच मुखार. पाडो आपल्या धन्याक वळखता कित्याक वळखता गाडू आपल्या धन्याची खावण वळखता गाडू कित्याक खावण वळखता पूण इस्रायल वळखना. देखून पळया न्ही त्या पाड्याक सयत धन्याची वळख आसा गाडवाक सयत आपणाची खावण कळीत आसा. एक जानवर सयत आपल्या धन्याक खाल जाता. मनशां तशें मनजाती गोणी वस्त्रां पांघरूं आनी व्हडल्यान देवाक उलो मारूं. व्हडल्यान न्ही देवाक उलो मारी हर एकल्याक देवाची गरज आसा बाबा मनशांक मात्र न्ही मन जातीले पृथ्वेक लेगून. देखून हांवें तें कांतार केलें सूर्य तुका नावाडटा चंद्र तुका वर्णेता पृथ्वे तुका वाकांता धैर्य तुका गाजयता सूर्य तुका नावाडटा चंद्र तुका वर्णेता पृथ्वे तुका
कांता दर्य तुका गाजयता आम्ही सोमयाची स्तुती करया आम्ही सोमयाची महिमा गावया आम्ही सोमयाची स्तुती करया आम्ही सोमयाची महिमा गावया हर एकल्याने देवा काल जावं कसा हर एका रसनेन देवान कितें रचलां पळय हर एका रसनेन देवाक काल जावं कसा तकली बागोवंक कसा त्या मात देवाचो आदार आशिर्वाद आमकां लाभता जितले आमी देवा मुखार खालतें जाता सादें जाता बळें जाता आमकांच आमी संपूर्ण तरान जेजू विशयी सांगलां न्ही फिलिपियन्स चॅप्टर 2:6 कितें म्हणटा सैमान तो देव तरी आपणाक त्या समासंपन्नाक तो लाभ दोंक ना बदलाक कितें करता का सैमान तो देव तरी त्या समासंपन्नाक तो लब्धून रावंक ना बगर मनशासारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणे आपणाकच पूर्णपणे खाली केलो म्हणटा देवाचे उतार जेजूनच देवाच्या पुतानच ताका आसतना पूर्णपणे खाली केलो आमी कोण तूं कोण हांव कोण भाव भयणीनो किंचित गर्व नाका अहंकार नाका हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता नाका आतां पाठीवन मुखार वास जण एकलो आपली वायट साल आनी आपल्या हातांक लागून आसलेलो जुलूम सांडू कोण जाणा एखाद्या वेळार देव आपले मौन बदलीत आनी आपलो जळतो राग थंड करीत एक मतीन दवरा तूं तुजी जिणी बदल देव ताजें मौन बदलिता तूं तुजी जिणी बदल तो ताजें मौन बदलिता ताजे उपरांत तुवें जिणी बदलची पयलें तुवें आनी हांवें आमची जिणी बदलूंक आसा देव आपणाचें मौन बदलिता मागीर तुमकां आयकूंक मेळटा दावी वळ कितें सांगता म्हणल्यार तुमकां आयकूंक मेळटलें मुखार आयका आनी अशें आमचो नाश जावचो ना देवान तांची प्रतिक्रिया पळयली आनी तांणी आपले वायट सालीक पाट केली हे ताणे पळयलें ताणे आपल्या वायट सालीक फाट केली तें पळोवन आनी जे विघ्न आपूण तांचेर जे विघ्न अनवर ताजेर हांव धाडूंक आसलो ताणे तांकां परगट केल्ले त्या विघ्ना विशीं ताणे आपले मौन बदलिले ताणे ते तांचेर धाडूंक ना तेन्ना तुजे पिढे वरी तुका नास जावंक आसा तूं जशें येताय देवाचें उतर आयकून तुजी जिणी बदलिताय तुजी सगळी जिणी ताका समर्पीत करताय देव ताजें मन बदलिता आनी तुका परत जियोंक दिता एजेकियाक दिल्लें गी ना 15 वर्सां सडयलें गी ना ताजेर वायो झाड घालच्या सिऱ्या रायाक आनी ताणें सोलवयलें गी ना दुनिया फुडां तुका कितेंय कश्ट येयले सोम्या सशी उतार आयक तुजी जिणी बदलल्या मात पावना त्या घडये तो संपूर्ण तरेन ताका समर्पीत जा परत ते अनवर विघ्न तुजेर ह्या पिडा तुजेर येवंक तो सोडचो ना आज जायत्यांक ती पिडा कितें लॅप्स जाल्या परतेन आयल्या कित्याक म्हळ्यार तांकां इपटी गूण केल्लें ताजे उपरांत संकट बंदागा वेंकटरमणा कितें जालें कार्य जालें वयज मेलो म्हण गेल्यात न्ही गेल्यातूच तुमकां बेश्टवचें न्ही सावल आसलो पावल जालो पटींग गेलोय ह्या जागा सशीं गेलोय श्रेश्ठ ह्या जागा सशीं गेलोय कोणाक विश्वास रावलो निमानो श्वास पर्यंत कोणा खातीर जियेलो जेन्ना तुमी पर संवसारा फाटीं वेतात विघ्न तुमकां सोदून येता अनवरां तुमकां सोदून येता दुस्मान तुमकां सोदून येता पिडा तुमकां सोदून येता देखून ह्या विशयान कॉम्प्रोमायज करूंक वचनाकात केदींच कॉम्प्रोमायज करूंक वचनाकात आतां फाटीं मुखार वसायच्या पयले वचपाक सर्वेस्पुराच्या मंदिरांत जेरेमिया ही उतरां उलयत आसतना याजकांनी प्रवाद्यांनी आनी सगळे परचेन ती आयकली आज जायते जाण आयकतात तांकां ते स्विकार करूं नाका भाव भयणी आतां हें उतार हांगा 6 जाणां तुमकां आयकतात एकले आयकतात पूण जायत्यांक स्विकार करूंक नाका उपरांत जायते जाण आयकतात युट्यूबार आयकतात वन इन क्रायस्टांत आयकतात मात्र आतां आमी नव्यान इंस्टाग्राम सुरू केलां वन इन क्रायस्ट इंस्टाग्राम कित्याक तरणाट्यांक देवाचें उतार मेळाचें लाभाचें म्हणून हर एकल्याक कोणच्यान कोणच्या हर एकल्यांत त्या हातूंत मोबायलांत इंस्टाग्राम तांणी इन्स्टॉल केल्लें आसता न्ही तरणाट्यांनी आमकां जावं पुरो काली पयलीं एका हातांत फोन आसलो हालो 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 म्हणून पूण आतांच्या पिळगेक जाणात गे तुमी देखून आमकां देवान एक वाट उक्ती केल्या
थोड्या दिसा पयलीं आमी वेबसायटी नवी केल्या मात्र न्ही इंस्टाग्रामाचेर वन इन क्रायस्टाचेर यूट्यूबाचेर आनी वन इन DMSworld.in देवाचे उतर हर एका रितीन कशें जाय तशें कोणाक जाय केन्ना तुमकां आतां लाभता तशें तरी तांचें मौन नितळ जावन दी जिणी बदलून दी म्हणल्या खातीर हांगा राय हे अधिकारी आनी कोण पळय याजकांनी प्रवाद्यांनी आणि सगळे परजेन ती ऐकली पळय न्ही जेरेमिया प्रवादी वय मू ह्या प्रवादीचे उतर दुसरे प्रवादी आसात ते आयकतात आतां देवान म्हाका जसो सेवाक जावन विसला जाल्यार हांवें दिवचें उतर काय अहवाल तुमकां मात्र न्ही ह्या आनी कोणाक विसला जाल्यार ह्या भावांक विसला जाल्यार ताणें दिवचें उतर तुमकां मात्र न्ही म्हाकाय हांवें बसून आयकूंक आसा रायाने आयकलां याजकांनी आयकलां प्रवाद्यांनी आयकलां लोकांनी आयकलां म्हणटा देवाचें उतर जायते कडेन जाता देवाचें उतर दिवसा येता देवाचें उतर दिवन येता आनंद पाद्राड हांगा तशें जाता हांगा हर एकांत देवाचें उतारी हर एकलो आयकतात गायनात हर एकलो भागीदार जाता वाचतानय हर एकलो आयकतात मागणी करतानय वैगिनी एकच जागो संवसारांत कोणी आपणाचें कार्य करून म्हाका एक हांगा धाडला एक शिकोवन दिवन हांव येता म्हणून न्ही पयलें जातालें तशें असा बाहेर येते मंदिरान तशेंच जाता शिकोवन दिवंक येतले येतात शिकोवन दिवन येतात तुमच्या इस्कालांनी पळय वय मू फर्स्ट पिरियड सेकंड पिरियड थर्ड पिरियड फोर्थ पिरियड वय मू आसा की ना एकलो येता आनी तुमकां लेखा शिकून रावता तुमच्या सांगता समाज शिकयता आनी येता इंग्लीश शिकोवंक येता आनी हिंदी शिकोवंक येता वय मू हांगा तशें आहे पळया न्ही कसो एक शिस्त कसो एक मांडावळ आमकां देवान करून दिल्या पळया ह्या खातीर देवाक मेहरबान दिसी खंय सरी ना कांयच कोणाकच बाकी दवरूंक ना सगळ्यांक गरजेचें प्रवाद्यान आयकलें लोकांनी आयकलें रायान आयकलें आनी कोणें आयकलें जेरेमियान सगळे परजेक सर्वेस्परान ताका सांगूंक लायिल्लें तें सांगून जातस याजकांनी आनी प्रवाद्यांनी ताका धरलो कितें म्हळ्यार भाव भयणी लोकांचे वांटो दुसरोच सरस्वपाचे वांटो दुसरो आमी वाचता आयझाया चॅप्टर 55 वर्स 8 कितें म्हणटा आयका इसायाच्या बुकांत वाचता 50 आनी 5 आनी 8 कितें म्हणटा कित्याक लोक उपराटता कित्याक उपराटता आयका म्हजी चिंतना तुमची चिंतना सरस्वती देवस म्हणटा म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्ही म्हणटा सर्वेस्पर देखून तुमची योजना तुम्ही घालून बसताना तुमचो वाटो तुम्ही धरून बसताना बाबा भयणी देवाचे उतर तुम्ही आयकनात देखून आज अशें तुवें स्विकार केल्या कांय बदलाना तुम्ही आसल्या बरीत आसतात आमची योजना घालून आमची खुशी कर आमकां जायत जाल्ल्या बरी आमी एक हाजेरी घालून येता आनी वेता कांय बदलना धरलो आनी कितें केलें आनी म्हळें तुवें मरूंक जाय वळ्यानी आमच्या योजनाक आड येताय आमच्या कुशेक आड येताय आमकां जाय जाल्यार बरी जिवंक सोडिनाय दिखार तुका मरोंक जाय वो एकलो उरलो सकडी एक देखून ताणें मरोंक जाय अडकळ थांटो म्हणटात आमच्या वाटेक आमच्या योजनाक आमच्या कुशेक आतां आसा न्ही आमचो एकलो न्ही लोकां मोगाळ राहुल गांधी तो हांकां उरल्यांक तो अशेंच जेरेमिया बरी कोण तुज्या योजनाक तुज्या कुशेक तुज्या वाट्याक आड येता ताणें मरोंक जाय हे मंदिर शिलो भाशेन जातलें आनी हे शहर निर्जन जातलें अशें तुवें सर्वेस्पराच्या नांवान कित्याक प्रवाद केलाय कित्याक तुवें सांगलें निर्जन जातलें आनी शिलो ना बरी जातलें शिलो हे मंदिर शिलो भाशेन जातलें शिलो भाशेन जातलें आनी हे शहर निर्जन जातलें निर्जन म्हळ्यार कितें लोक मरोन आतां थिंग गाजा जाला निर्जन जाला वय मू आयकलां तुमी गाजा तें निर्जन जाला पॅलेस्टिनी जायते कडेन निर्जन जाला वय आनी इराणांत ते जायते जागे निर्जन जाल्यात असल्या लोकांक तांणी नाच करून उडयला कशें सांगलें तुवें कशें फरमायलें कसो प्रवाद केलोय आनी सगळे परजेन सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरेमियाक वेडो घालो आतां आनी सांगलें देखून जायनासतना रावताय निर्णय आसो कितें वाचो सांगा हांवें सांगलें तुमी आयकना जाल्यार निर्णय म्हजो कित्याचो ताजो शिरा पडटा की ना म्हजो पडना हांव कोणाचेर वायट हाडूंक सकाळना पूण ताका विज्ञ येतलो
आणि तू जाऊ गी सोदम आणि गोमारांत येऊन येतले नव्याच्या काळार येऊ नये मग आता कितें देव बदलताय आमी बदलना जाल्यार तो बाबा आदल्या हप्ता एक विद्रोही पर जे म्हजे सरशी पाटी आहे म्हणून देखून आमी कितलींय योजना गेल्या भाव भयणीनो देवाक तंड करूंक जायना बदलाक आमी तंड जाल्यार तो ताचें मन बदलिता वास मुखार आणि सगळे परजेन सर्वेस्पराच्या मंदिरान जेरेमियाक वेडो घालो हय वो एकलो गेल्यार आमकां बेश्टोवंसो कोणी ना न्ही आमकां एकलो बेश्टोवंसो आसलो ताकाच काडल्यार मागीर कोण बेश्टयता न्ही कोणी बेश्टयना तो बेश्टयता भाव भयणी आनी कितें ताजो राग ताजो क्रोध हाजे पयलीं आयकला न्ही हे मनशांच्या कोट्यापणाच्या देवाचो क्रोध देवान आयलो म्हणून रोमन्स चॅप्टर 1:18 कितें म्हणटा एका रोमाकारां बरयल्या पत्रांवर 1:18 पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं देखून आमी आमचे कोटेपण सांडिना जाल्यार ताजो क्रोध सत परगट जाय नातलेले आनी बरी सत आमी स्विकार करिना जाल्यार या ते सत परगट करूंक आमी अडखळ हाडता जाल्यार आडवरतल्या देवबिरांत नातलेल्या मनशांच्या देवाक वळखनातल्या देवबिरांत नातलेल्या मनशांच्या सर खोटेपणाचे सर ताच्या कोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गींतावन देऊन आयलेलो येता येता आता दिसून येता देखून देवाचो क्रोध तुजेर मुजेर आमचेर आमच्या कुटुंबाचें पडोवन जाल्यार आमी शांत जायचे मातने आमी कालतें जायचे सादें जायचे बळे जायचे देवाक मानवाचेर विश्वास जायचे केदाळ येता सांगूंक जायना बाबा केदाळ येता सांगूंक जायना पुरा दर नाहल्ल्या उपरांत तुमी ह्या दिसांनी पळयतात मग आसामांत तो पावस असो आवड येवन घरान वळोवन गेल्यात कितलोसो लोक वळोवन गेलो कितलीं जानवरां वळोवन गेल्यात एके पळयताना ताणें चिंतलां ताणें केल्लें आमी थोडे फावटी पळय तुमी बरें कर रांदतात आनी तुमची कोणी भुरगीं आयकना केल्लें नंतर तुमी कान भायर उडयना ते आतां चिंतया बरें करून रांदलें गो येता म्हणून आयताना तूं गट्टू गोटून पियोन आयला आनी तुका भितर येताना गाळी शिराप घालतना तुका कुंडलें काणी घेवन बरें करून ताका प्लेटीन वता ताच्या मुखार तूं भायर उडयलें तुका घालच्या बदला त्या सुनाय घालचें बरें म्हणून हें पळय तुमकां बरें कळटा बरें केलां तुमी आमी कितले देवा मुखार घालते तितलो ताजो आदार आशिर्वाद आसरो आमकां मेळटा आतां पळया 12व्या वळींत हांव तेत्ता वचून 12व्या वळींत हांव जेरेमिया कितें म्हणटा तुमी म्हाका धरला तुमी म्हाका मारये ते पूण देवा तावन तुमी धांवूंक जायना म्हणटा आयका पूण जेरेमिया सगळ्या अधिकाऱ्यांक आं. आनी सगळे परचेक जाप दिली या मंदिरा विरोध आनी या शहरा विरोध तुमी आयकली ती सगळी उतरां प्रावाद करून सांगूक सर्वेस्परानच म्हाका धाडला म्हजे उतार न्ही म्हजी खुशी न्ही म्हाका सांगूंक आसा देखून हांव सांगला न्ही सर्वेस्परानच म्हाका धाडला देखून तुमची साल आणि तुमची कर्तुवां सारकी करा तुमची साल सारकी करा कर्तुवां सारकी करा करूं नाका जाल्यार मोरा चुल्ल बानी मे डुबके मारो हांगा सांगता एक अवकाश तुमची साल सारकी करा तुमची कर्तुवां सारकी करा सर्वेस्परा तुमच्या देवाचे उतर ऐका ताचे उतार आयकोन हांव खाली म्हजो ताळो मात्र उतार ताचें ऐका आणि जी विघ्नां आपूण तुमचेर धाडटलो म्हूण सर्वेस्परान सांगल्लें जें कितें येवंक आसलें तुमचेर आपूण धाडटलो म्हूण सर्वेस्परान सांगल्लें तीन तो धाडचो ना तुमी मन जिणे बदलेले आतां ताचें मन बदलयता तो धाडचो ना देखून कितें घडीत घडच्या पयलें तुका आनी म्हाका आमकां अवकाश आसा भाव भयणी जिणी बदलूंक कितेंय घडीत मारेकार पिडा येवच्या पयलें या कितें तुज्या कुटुंबांत देसवाट जावच्या पयलें तुका आनी म्हाका आमकां अवकाश वो कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फले सुखदाचना म्हणून हांवें श्लोका पयलें शिकयल्लो तुज्या कर्मा सफळ तुका मेळटा म्हणून देखून हांगा देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता वास पूण हांव जाल्यार तुमच्या हातांत पडलां हांव तुमच्या हातांत पडलां तुमकां बरें आनी सारकें दिसता तें म्हाका करा तुमी म्हाका मारल्यार कांय फरक ना ताजो स्टेफाना पळय पत्रायलें वय मू ताजी कूड पत्रायली आत्मो पात्रांक जालोय ताणें कितें म्हळें सोम्यांचे म्हजो आत्मो तुज्या हातांत दिता म्हणलो आनी सीदा गेलो खंय हांगा पळय मोडें पडिल्लें वोंग पडलें तो सीदा सोम्याच्या पांयां तळा ताज्या वेंग्यान वचून रावलो देवाच्या महिमेन भागीदार जालो तुमकां मारूंक आसा म्हाका मारा करूंक आसा कितें करा पूण एक मात्र मोतीन धरा तुमी म्हाका जीवशी मारशा जाल्यार जाल्यार तुमी निरपराधी रगत तुमचेर
या शहराचेर आनी ताच्या निवास्यांचेर हाडतल्यात, कित्याक ही सगळी उतरां तुमच्या कानार घालचे खातीर तुमचेर मात हाडटल्यात न्ही, या शहराचेर हाडटल्यात, मात तुमच्या भुरग्यां बाळांचेर हाडटल्यात. ओ शिराप, म्हाका तुमी जिशी मारल्यार देवाक तुमी आयकनातले सकट तुमचेर देवन येतले देखून. कित्याक ही सगळी उतरां तुमच्या कानार घालचे खातीर सर्वेस्पोरान खरेंच म्हाका तुमचेशी धाडला. देखून पयलें 17 दिल्ल्या उपरांत ती हाज्या पयलें तुमी आयकलां म्हणून 17 आनी बसावनी आयकलां तुमी. पयलें 17 मागीर केल्यार दिता, आयल्यार दिता, पडल्यार पयलें 17 मागीर बसावनी. तशें म्हणटाना थोडे अधिकारी आसा पळय, इतलें सांगता थोडे अधिकारी सांगतात लोकांक कितें सांगतात आयका मुखली वळू. तेदना अधिकाऱ्यांनी आनी सगळे परजेन याजकांक आनी प्रवाद्यांक म्हणलें, या मनशाक मरणाचे फर्माण फावो न्ही पळय. कोणाक तरी पळय आनी देव ताचें येवजन जारी करूंक कोणाय मुखांतर तरी ह्या मनशाक मरण फावो न्ही. सर्वेस्पर आमच्या देवाच्या नांवान तो आमचे कडेन उलयला. तो उलोवंक ना, सरस्पर आमचे कडेन ताच्या मारिफात उलयला. तेदना देशाच्या मालगडे मदले आतां पळय मालगड्यांक पुरो पयलेंचें जाल्लें कळीत आसा वय मू. आतांच्या पिळगेक कांय कळीत आसा. मालगड्यांक पयलें कितें देवबिरांत कशी आसली वय म्हूण आमचे मालगडे पयसले इगर्जेक आदल्या दिसा कशे वेताले आनी थंयसर रावन थंयसर न्हिदोन दुसऱ्या दिसा सगळो मीस आयकोन पट्टी येताले. मालगड्यांक कळीत आसा की ना? तुमकां काय कळीत आसा. हांगा मालगड सांगतात कितें सांगतात आयका. मालगडे मदले थोडे जण मुखार सरून एकठांय जाल्ल्या सगळ्या लोकांक सांगी लागले, जुदाच्या राया हेजेकियाच्या दिसांनी प्रावाद करतेल्या मोरेदेशाच्या मिकान जुदाच्या लोकांक म्हणलें. मिका प्रवाद केल्ल्या वेळार हेजेकियाच्या त्या काळार त्या लोकांन म्हणलें, दळबारांचो देव अशें म्हणटा, सियोन कोसलाले शेत जातले आनी जेरुसलेम पाड पडून. हे मिकान प्रवाद केल्लो त्या काळाच्या लोकांक हेजेकियाच्या रायाच्या काळार. कितें पाड पडटलें, कोसळटलें आनी मोळा पडटलें आनी कितें जातलें? फातरांची रास जातली आनी मंदिराचो दोंगर एक रान जातलो. सगळो मंदिराचो दोंगर एक रान जातलो. पूण जुदाच्या राया हेजेकियान आनी जुदाच्या सगळ्या निवास्यांनी ताका जीवशी मारलो गाय. पळय न्ही मिकाक जीवशी मारलो गाय. ताणें सांगिल्लें जाता म्हणून कळून ताणें स्विकार केलें. ताका जीवशी मारलो गाय. ती सर्वेस्पराक भियेली आनी तांणी सर्वेस्पराची दया मागली न्हय. सरस्परा ती भियेली न्ही गे. हेजेकिया राय जावं दी, पर्जा जावं दी, ते सरस्परा भियेली न्ही गे, ताजी दया मागली न्ही गे. आनी सर्वेस्पर आपूण तांचेर धाडटलो म्हूण आपले सांगलेल्या विघ्ना विशीं सुरसुरलो. लोक सुरसुरता आनी कशें पळय निनेवे शहरांत राय सिंहासनांत देंवता आनी आपले वस्तूर काडटा आनी गुन्हे वस्तूर न्हेसता, गोबर आपल्या आंगार पुसता वय मू. हांगा हेजेकियाच्या रायाच्या काळार मिका प्रवादाच्या काळार तशेंच जालां. तांचेर येवसो तो देवाचो क्रोध तांणी जिणी बदलिल्ल्या वरवीं हें नाशें तांणी आडयला. तेन्ना भाव भयणीनो एका प्रवाद्याचें काम कितें आसा, देव प्रवादी उलयना, देव उलयता. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां हेब्रेवाच्या बुकांत हेब्रेवाच्या पत्रांत वचून 1:1 आदी मागा परत साबार फावटी देव प्रवाद्या मुखांत उलयलो म्हणून आयका. आदी मागा परत्यान आनी साबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत देव आमच्या पूर्वजां लागीं उलयलो. पूण या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं उलयला. आतां कोणा मुखांत उलयता? आज तुमचे कडेन म्हजे कडेन आमचे कडेन तो कोणा मुखांत उलयता? सेवाक आमी जावं पुरो, पूण उतार कोणाचें? जेजू जावन आसा तें उतार. आज तुका आनी म्हाका आमकां सरस्पर देव बाप ताज्या पुता मुखांत उलयता. साबार फावटी उलयला, दोता मुखांत उलयला, परत उलयला, पोता मुखांत उलयला, साबार फावटी उलयला, दोता मुखांत उलयला, परत उलयला, पोता मुखांत उलयला. आयक तूं बाप, आयक ताच्या पुत, ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गेंत तो उलयला. आयक तूं बापा, आयक ताच्या पोता, ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गे. पूण जितले आमी सोम्याच्या सेवाकाक फेमिलियर जाता म्हळ्यार
लागी सरता तितले आमी देवातून पयस वता. आयच्या शुभ वर्तमानांत ऐका, जर तर एक देवाचो सेवाक तुका लागशिल्लो जाता, तुका एकदम फेमिलियर जाता, तुका एकदम मोगासो जाता, तुजे एकदम वळखीसो जाता, तुका एकदम अटॅच जाता, हातून ताका अटॅच जाता जाल्यार तूं देवाचे उतर स्वीकार करिनाय, मात न्ही त्या सेवाका की तूं मान मर्याद दिनाय म्हणटा देवाचे उतर. आयच्या शुभ वर्तमानांत मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वतेरा आनी वळू 50:4 ते 50:8 पर्यंत वयर कितें म्हणलां? नजरेतांत जेजूक मेळिल्ली निराकरणी. कित्याक जेजूक ताणें निराकरलो? ऐका, यो ओपारी सांगून जातास जेजू थंयचो भायर सर गेलो आनी आपल्या माय शहराक पाटी आयलो. थंय तांच्या सिनागोगान ताणें दिल्ली शिकोण आयकून विस्मित जाल्लो लोक म्हणटालो खंय तावन हाका ही जाणवाय. ते विस्मित पावता जाणवा विशांत. लोक ताजेच कुटाम ताजेच एकदम समाज विस्मित पावता ताजे जाणवाय विशांत. खंय ताव नाका ही जाणवाय. आनी असर्यांकरची ही पदवी. खंय ताव नाका ही पदवी असर्यांकरची. हो सुतारेचो पूत न्हय. हो सुतारी जुजेचो पूत न्हय गे. मोरी म्हणटात ती हाची आवय न्हय. आवयचें नांव मरी न्हय गे. आनी जाकोब, जुजे, सिमाव. ओ जाकोब आसो, सिमाव आसो आनी जुद आसो भाव न्हय गे. हाचे भाव न्हय, हाचे बहिणी सक्कड आमचे मध्ये आसात. मात्र ताच्या कुटुंबाच्या सक्कडांक आमी वळखत हांव न्हय गे. तर हाका हे सक्कड खंयचे आयले? ओ कित्याक तांचे बरे न्ही विंगड. आज हें चिंता तुज्या म्हणजे आमच्या मतीन हर एकल्याच्या मतीन तेजे. हांगा कोणी सेवाक तुजो कुटुंब असो आसतना उबो रावतना तो तुजो कुटुंब असो म्हण चिंते नाका, तो तुजो लागशिल्लो म्हण चिंते नाका, तो तुजो भाव म्हण चिंते नाका, ह्या तुजो कोणी शेजारी म्हण चिंते नाका. चिंताय तर तूं ताका ह्या लोकांनी जेजू वळखल्या बरी तूं वळखताय ते हाका. देखून कांय प्रभाव परिणाम पडना तुमचेर. देखून हें सत म्हाका कळीत जालें. कालच्या राती परत परत जेजू म्हज्या मतीन घालें, डोंट बी फेमिलियर विथ एनीबडी म्हणून. तूं सगळ्यांक एकच सारको, तूं सगळ्यांक एकच सारको. तुजें कुटुंब आसा देखून तूं तांकां लागीं न्ही, तुजो भाव आसा तूं देखून तूं ताका लागीं न्ही, या तुजी बायल आसा या तुजी भुरगीं आसा तांकां लागीं न्ही. जाताय जाल्यार तूं सोम्याचो सेवाक न्ही. तुका कोणी त्याच प्रमाणे तुका लेखतीत आमचो न्ही गे. देखून सोम्याच्या सेवाक आनी तांकां आसतना विथड्रॉ फ्रॉम द वर्ल्ड, विथड्रॉ फ्रॉम द रिलेशनशीप, विथड्रॉ फ्रॉम द फॅमिली, विथड्रॉ फ्रॉम युअर फ्रेंड्स. सोम्याच्या कामांत बिलकुल कॉम्प्रोमायज ना भाव भयण. सळगी म्हणटा आमी कोंकणींत. तुमी तुमच्या भुरग्यांक सळगी दितात पळय, दुसऱ्यांच्या भुरग्यांक सळगी दितात ते सांगा. दुसऱ्यांच्या भुरग्यांक तुमी सळगी दितात ते तुमच्या भुरग्यांक. तरी देवाच्या सेवाकान देवाच्या भुरग्यांक एकच रितीन हें करचें, कोणाक सळगी दिवंक ना. देखून ह्या फुडां तुमकां हें सत्राय दितना इल्लें ह्या विशयांत सारकें चिंतन पळया. देखून कोणाची छेला जावंक वचनाका ते, कोणाची शिमटी जावंक वचनाका ते, म्हळ्यार सेवाकांची. आनी जाता जाल्यार सेवाकांनी हांगा जेरेमिया बरी तुजें कमर बांद. वाचती वळू 17वी वळू जेरेमिया चॅप्टर 1:17. पूण तूं तुजें कमर बांद, उठ आनी हांव फरमायता ते सगळे तांकां सांग. सगळ्यांक तांकां सांग. तांचे मुखार कांपा नाका. कोणाय मुखार भियोवचें ना, कांपिवंक ना, कांय लोजयेवंक ना, दक्षिण करूंक ना. ना तर हांव तुका तांचे मुखार कांपासो करतलो. देखून जेरेमिया बरी तूं जेरेमिया. तुमकां थोड्यांक ह्या विशयांत कळीत जाला जावंक पुरो. हांव तूं कोणाकय सोड दवरना. देखून थोडे फावटी तुमी हय तुज्यात वयल्या विशयान तुवें अशें म्हणचें गी म्हणून तुमी जावं पुरो थोडे फावटी टिका केल्या. तुज्यात कुटुंबा विशयान तुवें अशें सांगचें गी टिका केल्या. ते उतार टिका ह्या तांकां लागू जाता जाल्यार टिका केल्ल्यान कांय हें उणें ना, कांय सूख ना. कित्याक ह्या लोकां बरी वो सुतार सोपूत न्ही गी. मुखार कितें म्हणालो जेजू? अशें ताका तांणी नाकारलो. जितले चड तुका लागीं सरतात तुज्या कामांत ते तुका नाकारतात, तितले तुका काम करूंक सोडिनात. ह्या कामांत कोणी संवसारी मनीस तुका लागीं जावंक सोदता जाल्यार तांकां पयस दवर. ताका तांणी नाकारलो. देखून जेजून तांकां सांगलें प्रवाद्याक खंय जाल्यार सन्मान सुकाना आपल्या माय गांवांत आनी काशा. आनी माय गांवांत खड्डे जायचे. आमी सकाळ आमच्या माय गांवांत आसा.
कोणाय सो सालाम नाका, कोणाय सो कितें संस्कार म्हणटात तुजे कितें सत्कार नाका. आजो ताजो सन्मान, आजो ताजो सत्कार तूं सोदून येता जाल्यार सोम्यासो एक सेवाक जावन, प्रवादी जावन तुका सेवा करूंक जायना भावा भयणीनो. आनी त्या तुज्या कामाचो प्रतिफळ कांय दिसून येना. देखून ह्या विशयांत जेजून कित्याक म्हळें आपल्या काशा आपल्या माय गांवांत आणि काशा कुटुंबांत ताका तो मेळना. हांगाय म्हाकाय मेळना, म्हाका गरज ना. उक्त्यान सांगता म्हाका कुटुंबांत न्हू हो सन्मानी मेळना, कितें म्हणटा ते मानी मेळना, म्हाका गरजी ना. तितून पर्यंत हांव जाला ह्या विशयांत. ह्या तूं कितें म्हणटात आत्मीक आमच्या कार्यांत कोणी भागीदार जाता जाल्यार तांकां कशें हांव तुमकां लेखता तशें लेखता. त्या भायर ते संवसाराचे मनीस, तांकां संवसारांत रावंक सोडा, जियोंक सोडा आनी चिल्लूभर पाणी में डुबके मरोंक सोडा. हो कित्याक अशें म्हणटा बा. नाजाल्यार प्रवाद्याचे उतार कितें म्हणल्यार आमकां समजना. देखून भावा भयणीनो, आज उतार न्ही, उतार प्रवाद्याचें सेवकाचें उतार धाडलेल्या मिसलेल्या सरस्वराचें तुमी मानतात. त्या उतरा प्रमाणे तुमी तुमची कर्तव्यां सर्किंगान घेतात. देवाचो क्रोध तुमच्या पयस वता, देवाचो आदार आशिर्वाद तुमकां लाभता. मात न्ही कितें तुमी मागतात तें तुमकां तो दिता. देखून ह्या रितीन आमचो संबंद देवा कडेन दवरूंक देवाच्या सेवकांनी दिल्लें तें उतार आमी खालतेपणी स्विकार करया आनी त्या वरवीं देवाचो भरपूर आदार आनी आशिर्वाद जोडूंक आमकां वाट उक्ती जातली. हें भाग तुका म्हाका आमकां देव दिवं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. मोनमचे अर्पितम तुका, धनमचे भेटयतां तुका. काणगे घे बापा, वायनो तुका भेटूचो. सासांच्या कश्टा वावराचो घे मोगांच्या काळजाचो. काणगे घे बापा, तनामचे झोपसेता बापा. मोनमचे अर्पितम तुका, धनमचे भेटयतां तुका. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानतात असलें जा म्हण तुमी मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या चेपचेच्या आदावात सर्विस्पोर मारून दिवं. सर्गीच्या भोव मोगाळा बाप्पा, तुजें उतार सज जावन आसा आनी जे उतार तुवें आमकां दिला तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर ते उतार आमी कालतेपणी स्विकार करूंक आनी कितें तुका मानता तें जिवीत जियोंक आनी आमचे सर कर्तवां तुज्या उतरां प्रमाणे सर्किंगन घेवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदेव सस्नाच्या देवा, सर्व कळ्ळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काय दोनी ते सो आनी आमच्या फायद्या सो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरी तुवें सगळें रचलाय. फातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यारी हांव खा म्हज्या उदरान ताणें कोट घेतलें तो मौन हेसालो. आमचे खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पो स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय
सर्गे तुका जय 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 ओम सर्गे तुका जय सर्वेश्वराचे नावे एका ताका जय ओम सर्गे तुका जय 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 ओम सर्गे तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरा सोसूंक वेच्या आदी ताणें मुंडो घेतलो तुका देन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत दी समर्पणची तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचे रगत पदकाच्या मुखांनी मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेज मनशां पासत वारो वतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात भावार्थ सगट परगट Jesus जीवन झाला Jesus नव्या बाबा जीवच्या मरण आसा त्याचे पुनर्जीवनपण आमी भक्तीपीन उडास करता जीवित सोंडी सर्वची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका देन वाचता जेजूची कुडीन रगत सवतेला आमी समेस्तांक पवित्रात्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पयस बस म्हणजे देव पर जेसो तुजे पती जेजू क्रिस्ता सुमे सोडवून दावळ खाल्ल्या बावट स्वयं बावट गट कतीर कर त्या कोटांत आमी जेशें कर त्याच उज वाडांत आमी सला शंकर त्याच दैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकुळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाच्या सांगात बघ्यान धर्मदूतान सर्व काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगात तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदाळ बाप सवंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सडुंदरच्या ज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिसांव तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दोदाळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकायच्या आशयांतले मारे कारकाचे पिडेशेड्यांतले सर ताच्या काळोखांतले सर तिच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून जिवितांत सवस काय ददोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशल काय तशें लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे भरवशा नत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतें सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्रच्या बावर्थाचेर आनी आमच्या बावर्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशे परमण तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तूं जे ताय राजवर चलयता ससण्याच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे सुम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाची शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाची शरीर संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक येता तेमच्या जट्टेन क्या साडेन जावं पूण तुज्या काकुळतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बलेकेन वखात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आमा सर्वांचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमिया तुजे भितर म्हाका पवना तुजे एका सत्र क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू जेसू जेसू हांव तोचो जेसू मोगाचो जेसू तूं मोसो जेसू तूं मोसो जेसू हांव तोचो जेसू मोगाचो जेसू तूं मोसो घरा प्रसाद सदां काळपाचो मोत्या प्रास
सदा सोलासो बंगारा प्रसर सदा काळबासो मोत्या प्रसर सदा सोलासो सूर्य वर्णिसो सदा परजसो जेसू तुमसो म्हाका सदा सोगासो सूर्य वर्णिसो सदा परजसो जेसू तुमसो म्हाका सदा सोगासो जेसू तुमसो जेसू हांव तुजो जेसू मोगासो जेसू तुमसो जेसू तुमसो जेसू हांव तुजो जेसू मोगासो जेसू तुमसो मोडपाचे वय ताचे सिंहासन दर्याचेर सर करता तो शासन मोडपाचे वय ताचे सिंहासन दर्याचेर सर करता तो शासन सगळ्या पृथ्वीचेर ताका पयलो स्थान सगळ्या जिवितांत हांव गायता ताका गान सगळ्या पृथ्वीचेर ताका पयलो स्थान सगळ्या जिवितांत हांव गायता ताका गान जेसू तो म्हजो जेसू हांव तुजो जेसू मोगासो जेसू तो म्हजो जेसू तो म्हजो जेसू हांव तुजो जेसू मोगासो जेसू तो म्हजो जेसू तो म्हजो जेसू हांव तुजो जेसू मोगासो जेसू तो म्हजो प्रार्थूया. बापा खरेंच तुझ्या उतरावरील तुवें आमकां सवरून भेंडून नितळ केलाय मात्र नाही आज त्या उतरावरवीं आमच्या आत्म्या लागलें तें आशुतपण कोटेपण तुवें धुवन काडलें आनी तुज्या कोटांत येवंक पवित्रपणांत जिवंक तुवें आमकां वाटूक ते केल्या देखून सदांच तुका विश्वासेर रावंक आनी की चड आनी चड पवित्रपणांत आमी वाडोवंक आनी चडोवंक तुजो आदार मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पाव तुमचे सव्वे आसो सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा करतल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशें सांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशीर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडणूक